आता एक ट्रेंड गो जाला, ट्रेंड म्हटलं की श्रावण म्हणजे तू व्हेज राव बरे, तू व्हेज रे, श्रावणात व्हेज रावपाक जाय मरे, असो जो कॉन्सेप्ट आसा पळय, वो एक्झॅक्टली कितें तो म्हाका विचारपाक जाय. सगळ्यात पहिली आम्ही अहिंसावादी. आम्ही कोणाक बेश्टे कारणा शिवाय कोणाक मारपाचें हें आमच्या हिंदू धर्मान ना, खंयच बरयल्लें ना. हो पयलो कॉन्सेप्ट जालो अहिंसा. आता तितून सायंटिफिकली जर पळोवंक गेलें जाल्यार ह्या पावसाळी वातावरणात आमकां पोटाक सुद्दां असोच आहार घेवंक जाय जो आमकां पचन व्यवस्थीत जातलो. आणि हे जड खाल्ल्या उपरांत पचन क्रियाय मंदावता. आधीच आळस जाल्लो आसता, कित्याक पावस पडलो, थंड वातावरण जालें की तुका चादर घेवन न्हिदपाचें हेंच पयलीं सुचता. सो आधीच आळस जाल्लो आसता, तितून तूं नॉनव्हेज खाल्ल्या उपरांत आनी आळस जावपाक स्टार्ट जाता. तुका न्हिदपाचें कश्ट म्हणजे न्हिदपाचेंच तूं चिंतपाक सुरवात जाता. हे सायंटिफिकली सुद्दां नॉनव्हेज खाल्ल्या उपरांत आळस जाता. आणि आमी म्हणशी जाल्यार अहिंसा, आमी हिंसा करपाची न्हू. आमचो मेन श्रावणूच अशें न्हू, आमी 12 म्हयने आमी हरशी शिवराक रावंक जाय कायद्या प्रमाणे. पूण आतां एखाद्याक समज कोणूय कसलें व्यसन आहा, सिगार ओडटा जर, तेका समज एकदम तूं सोड म्हटलें जाल्यार तेका शक्य नासता. सो तेका लागून असो एक कॉन्सेप्ट येयलो की 1 म्हयनो तूं रावन पळय पयलीं. तुका झेपता, जमता, कशें कितें जाता, तुका अडचणी कितें येतात. कित्याक एकदम तूं हांव कायम स्वरुपी सोडटलो म्हटल्या उपरांत खंय तरी मागीर आरे आतां खावया का कितें किंवा सिगार ओडुया कितें अशी भावना मनान जावंक शकता. सो 1 म्हयनो तूं मनाचेर नियंत्रण दवर आनी सुट्टा जाल्यार, कित्याक आमची वैराग्य भुमी जशें म्हटलें, वैराग्य केन्ना येता जेन्ना त्यागानसून तूं जेन्ना सुरवात करता तेन्ना हळू हळू तूं वैराग्या कडेन पावता.